पावस तेकलो, मायनिंग पिट्स गळ्या मेरेन. मुख्यमंत्री म्हणटा अरिश्ट वेवस्थापनाक कंपन्यांक पंप दवरूंक लायतले. WRD वरवीं ऑपरेट कंपन्यो नोटिशी आड हायकोर्टात. गोंय विधानसभेचे पावसाळी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 11 जुलय सावन. मंत्रिमंडळाचे बसकेत स्किल डेव्हलपमेंट मंत्रालयाक 52 नवे पोस्ट भरपाक मान्यताय. राजीव गांधीची हत्या करपी पेरारीवालनाक 31 वर्सांनी जेलींतल्यान मुक्ती. तामिळनाडू सरकाराच्या अर्जाचेर सुप्रीम कोर्टाचो आदेश. उरिल्ल्या 6 आरोपींकूय मुक्तीची आशा. सरकारान गंवाचे निर्गतीक दिली सूट. 13 मे आदी आरक्षित केल्या निर्गत वेव्हाराची पूर्तता करपा पुरतो बंदी आदेश केलो सदळ. आपली धूव शीना बोराचे खुनाचे केशीत किलर आवय आदली मिडिया उद्देजक इंद्राणी मुखर्जीक 7 वर्सां उपरांत सुप्रीम कोर्टा कडच्यान मेळ्ळो जामीन. आयआयटी सांग्यारूच येवची म्हूण सांगें नगरपालिका ठाम. पालिकेच्या 10 नगरसेवकांनी एकामतान आयआयटीक सांग्यार दिला येवकार. आमदार मंत्री सुभाष फळदेसाय त्याच मताचो. मांद्र्या पावर सब स्टेशनाचे सुवातेची नितळसाण करूंक गेल्ले कडेन लासलो अख्खो बागायतीचो दोंगर. थळाव्यांचो बोवाळ. कॉन्ट्रॅक्टरा आड पुलीस कागाळ. आमदाराची मध्यस्थी. दर्यादेगांचेर टुरिस्टां खातीर कन्व्हिनियन्स सेंटर घालपाची पर्यटन मंत्र्याची तयारी. बीच क्लिनिंगाचेर कॉन्ट्रॅक्टराच्या कारभाराचो रिव्ह्यू. दर्यादेगांचे दशेचेर प्रुडंटान केल्लो रिपोर्ट. ओबीसी रिझर्वेशनाक जाय ट्रिपल टेस्ट. सुप्रीम कोर्टाची अर्ज अभ्यासल्या उपरांत पंचायतींक ओबीसी आरक्षणा विशीं निर्णय. एजी उलयलो. राज्य वेंचणूक आयोगान ओबीसी आरक्षण काडून केलें जनरल. गुजरात विधानसभा वेंचणुके आदीं काँग्रेसीक मोटो धपको. पटीदार फेस हार्दिक पटेलान काँग्रेस सोडली. बीजेपीत वचपाची तयारी. Casino race course online gaming येता 28% जीएसटी सकयल. जीएसटी कावन्सिलाच्या मंत्री गटाचे एकमत. फायनल निर्णयाक शिफारस जीएसटी कावन्सिला मुखार. सुदिनाक ज्ञानव्यापी प्रमाण गोंयच्यो गजाली खबर आसा जाल्यार ताणें आमकां कळोवचें. पुरातत्व मंत्री फळदेसाय म्हणटा खातें जाणकार तज्ञांक विचारून खात्री करता. अटल सेतूचेर फोंडकुलां कित्याक पडटा ताचेर खंय मद्रास आयआयटी दितली रिपोर्ट. पीडब्ल्यूडी मंत्री काब्राल म्हणटा अंदूनी फुडल्या वर्सा पावसा आदीं रस्ते फोंडकुल मुक्त. दाबोळे विमानतळा लागसार 44 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपा विशीं हायकोर्टाचे अर्दीक सुप्रीम कोर्टात स्टे. स्टे नाशिल्लें एक बांदकाम पीडीएन मोडलें. थळावे म्हणटा तांची कायदेशीर. राज्यात डेंग्यूच्यो केसी मेळूंक लागिल्ल्यान आरोग्य मंत्र्यान घेतली आरोग्य खातें आनी डीएमएची बसका. दोगूय खंय मेळून काम करतले. लोकांनी नितळसाण दवरून आदार करचो म्हूण विश्वजिताचो उलो. कुडचड्यार संतोषी माता देवळा लागसार रस्त्या कुशीक झिलांनी सापडली भाजयेकार मल्लेश नायकाची बॉडी. खून काय आनी कितें चल्ला तपास. पोस्टमॉर्टम फाल्यां. राज्य प्रशासनात मोठी उलथापालथ. सरकारान मारल्यो 25 सिनियर ऑफिसरांच्यो ट्रान्सफरी. एमडी, सचिव, अंडर सेक्रेटरी, संचालक, उपजिल्लोधिकारी, सीओंचो आस्पाव. ज्ञानव्यापी मशिदीत लिंगा भोवतणची नमाजाची सुवात बदलची. लिंगा भोवतणची वनत काडची. वाराणसी कोर्टात आनीक एक अर्ज. मशिदीच्या अर्जाचेर सुप्रीम कोर्टात आज सुनावणी. नौदळाक एकार एक फायर पावर. देशांत पुराय तरेन विकसीत पयल्या एंटी शिप क्षेपणास्त्रांची नौदळान पयलेच खेप केली यशस्वी चाचणी. सत्तरी कणकिऱ्या लायटीच्या खांब्यार काम करतना वाळपय ठाण्याचो लायनमॅन संजय गांवकार शॉक लागून गेलो. मंत्री करतात चवकशी. आमदार विश्वजितान ट्रस्टा वरवीं जाहीर केलो फामिलीक 2 लाखांचो आदार.